The Enough is Enough movement is sharpening its next phase. On Saturday, movement leader Justice Ferdinand Rebello reaffirmed the group's commitment to confronting the issues troubling the state. And he made it clear this is not a short sprint. In his words, the campaign is not a T20 match but a long innings, suggesting a sustained effort to push for change. इम्पॉर्टंट म्हणजे कॅरिंग कॅपॅसिटी तर स्टडी केलं जाल्यार हे सगळे जे मेगा प्रोजेक्ट जे येतात न्ही दे विल कोलॅप्स. कारण एक कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें आसता, एक दी इन्फ्रास्ट्रक्चर जो एक्झिस्टन्स आसा हे गांवांनी आनी कॅन इट अब्सॉर्ब मोर पीपल आनी घरां. सद्याक गांवांनी इलेक्ट्रिसिटी ना, आमची हिंग ना, फक्त तेम सोड आमकां मेळना हिंगा. उदक ना, रस्ते सारके ना, ग्राउंड वॉटर डिप्लेशन चालू आसा. सो हे हो म्हत्वाचो आसलो. बट दिसता की ते तयार ना करपाक, बिकॉज दे विल बी एक्सपोज्ड इन द कॉन्टेक्स्ट की एक गांवांनी कॅरिंग कॅपॅसिटी फक्त 100 घर आसपाक जाय. सो मोर देन 100 हाऊसेस कॅनॉट कम. सो हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट जे येतात न्ही ते एक्झॅक्टलीच बंद आसता, विल स्टॉप. सो वी डू नॉट नो, बट देन आम्ही तयार आहात. वी आर, आम सांगले न्ही, दिस इज नॉट अ T20, दिस इज अ लॉंग इनिंग्स अँड वी आर रेडी टू फाईट. आणि आम्ही वी आर नॉट गोइंग टू सरेंडर. नाव सेकंड इश्यू म्हणजे 12 तारखेर टेंटेटिव्हली फोंडे मिटींग जातली. आमची ग्रुपान तयार केली थिंगा. आनी आमी फक्त मात हेजिटन्सी आसा एक लागून वी डू नॉट नो इफ दी इलेक्शन कमिशन विल नोटिफाय बाय इलेक्शन टू पोंडा. जर तर 12 तारखेर फोंड्या बाय इलेक्शन नोटिफाय केले देन इट विल बी हेल्ड इन सम अदर प्लेस. बट 12 तारखेर मिटींग जातली. 15 तारखेर काणकोणा सर्टन आनी तेच फाटल्यान बिटवीन 6th and 13th of April आमी पेडणे, सांगे आनी दुसऱ्या गांवांनी बार्देस आमची ते लोक तयार आसले मिटींग करपाक. आमी पयलीं सद्याक आमी फोंड्यान ते जाग्यार करतात. सो दॅट वील बी कवर्ड. आयडिया कितें की लोकांक अवेरनेस दिवपाक, टू मेक लोक आतां जागृत जाल्यात, पण थोडे मुद्दे लोकांक अजून म्हाका दिसता स्टील नॉट व्हेरी क्लियर. आनी पॉयंट आम इनफ इज इनफाचो हे मुवमेंटाचो हो खंय वता तो. डू दे हॅव अ कंप्लिशन डेट आफ्टर थोडे हेज मुखार खंय वता तो. सो दॅट वी वॉन्ट टू क्लियर अप विथ द पीपल. हो एक. Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Arun Naik for Goa 365. सांजे 5 वरांचेर उजगांव वडाकडे उजो लागिल्ल्यान 2 दुकानां लासून गोबर जाली. जनरल स्टोर आणि कुशीक आशिल्ले हॉटेल या दोगांचेय बरेच लुकसाण जाला. फोंडा उजो पालोवपी दळान सुवातेर धाव घेतली. दुकान धन्यान व्हड लुकसाण जाल्ल्याचो दावो केला. उजो लागपाचें कारण अजून स्पश्ट ना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो मुखेली आणि फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांनी मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी आंदोलकां वांगडा पत्रकार परिशद घेवन सरकारान थळाव्या लोकांच्या हुस्क्या कडेन आडनदर केल्ल्याचो आरोप केला. सरकारान आपले खरे रूप दाखोवन दिले काल की सरकार एक सालाजारशाही ह्या बिबा पुर्तुगालाचो एलर्जी आहा, पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला हे सरकारान दाखोवन दिले. मोहनदासान आतां तुमकां सांगला प्रिसिडन्स कितले आहा ते. आमकां खूब जाणांनी सांगला की प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान आहा ताणे आनी रॉड्नी फर्नांडीस
आणि रोडनी पेरेरा ताणे भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हणल्यार मार्क स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयली. मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आशिल्लो. ताजे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चील उबो रावलो. आनी जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्र्याक राणेक की वो चर्चील खंय आहा कित्याक मेळना, ताणें सांगलें आपल्याला आर्मी घाल्या, नेव्ही घाल्या, आपल्यान इतले पुलीस घाले, हे घाल्या, तो आमकां मेळना म्हणून. तो चर्चील थंय उबो रावन सांगना पळय स्पीकर सर आपूण आसा. हें जाल्लें आहा, हो प्रेसिडेंट जाला. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय म्हणून मायभास जाय. ह्या मनोज कुंडेकराचे लिडरशिपीच्या अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. सो बीजेपी आपल्याक कांय खबर नाशिल्ल्या भशेन वागप ना. आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हणजे ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो, दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता. अशें जावंक जायना. आनी गोंयचे लोक पिशे न्ही. गोंयचे सुसंस्कृत नागरिकांनी पळयलेलें आहा की सरकाराक जाय जाल्यार तांकां वळ करून तांकां सोडूं येता अशें. पूण सरकार एक पॉयंट दाखोवंक सोदतालें. पॉयंट कितें की आमी तांकां एक राती भितर बंदखणीन दवरतले म्हणून. आनी तांणी तांकां एक राती बंदखणीन दवरले बिहायंड बार्स, एक्चुअली बिहायंड बार्स. आनी जी सेक्शनां लायिल्लीं ते सेक्शनांनी तांकां 24 hour अरेस्ट जावन तांकां पर्सनल बॉन्डाचेर सोडचें पडटा. जेन्ना ते बेल एप्लाय कर, हांवें तांकां सांगिल्लें की आसूं म्हणून कितें हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले, हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले, तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घाल म्हणिल्ली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर, कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा. हे नाच जाले बेपत्ता. आनी जे आमी काडपाचे आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो, कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले, हें सगळें आतां एसेंब्ली जावन काडपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना चार्ज जावन 27 दीस जाले सरकार जागो जायना. सरकारचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणी पेपर कसो उडयला, प्रशांतान पेपर उडयलेले. ताणी फक्त हें अशें धरलां इतलेंच, आमकां न्याय दिया. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया, इतलें पासून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्याक स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हाऊस इज अंडर द स्पीकर. हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्याक सांगप न्ही तें. पूण हें सगळें ताणें दाखयलें. खरें रूप दिसलें तांचें की एक ऑप्रेसिव्ह रिजीम, होस्टायल टू द पीपल, आयकुपाक तयार नासता लोकांचें. हें सगळें रूप तांणी दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात, ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो, आपलें देवूळ राखून दवरचें, गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें. हे सगळे आमचे हिंदू धार्मीक विधी ह्यो राखपा खातीर ते डिमांड करतात. आनी गांव एक आहा बरोबर वॉलंटरीली सारके स्पॉन्टेनियसली सावंडे बंद जाले का. हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हे सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता, सॅनिटायज करूंक सोदता. सॅनिटायज करून जावचें ना. डिस्कशन जावंक जाय. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट जाय. ड्रिंकींग वॉटर कोणाक तें उदक वतलें सांगा बरें तांकां. तुमी सांगनासतना केन्ना वयता पंच येवन आपल्याक मेळो. पंच तुमच्या पक्षाचो, पंच लोकां बरोबर ना आतां. तो पंचाक सांग फाल्यां उबो रावन इलेक्शनाक थंय पळोवया खंयचे कोण मतां मारता तेन्ना. तो अशी परिस्थिती ना. पूण बीजेपीक संवय कितें जाल्या की ओपोजिशनूच ना. हांव ताका सांगूंक सोदता तें एक की ओपोजिशन गोंयांत जितें आहा आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्या ग्रांटेड घेवंक जायना. आमी जाल्यार म्हणटा चुकी केली ना अशें म्हणटा. कितें आमी कांय चुकी करना. जेन्ना सीएम सांगता जेन्ना फाटल्या एका तेन्ना फाटले जेन्ना पणज्याक आंदोलन जालें तेन्ना तेणें सांगला तुमी अशे लोकांच्या बंगल्यार मोर्चा काडून रस्त्यानी चळवळी करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सोडपा ना. तुमचे प्रश्न सुटले जाल्यार योग्य त्या जाग्यार सरकारचे योग्य ते जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य त्या जाग्यारच गेले आनी आमचो प्रश्न आमी मांडला. आमी कांय करूं ना. आमी कितें बंद करूं ना, कांय करूं ना. आमी तुवें म्हळें तुवें गेले उतर आमी तें हें केलां. तुवें जें सांगलां तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमचे प्रश्न मांडात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुडें मांडले आनी आमी कांय बंद करूं ना. विधानसभेक आमचे भाव गेल्ले मिराबादचे, तेंचेर तो
FIR करपाक लायता पर्वरी पुलीस स्टेशनार. आणि पर्वरी पुलीस स्टेशनार काल 15 वरां चौकशी केली. जाल्यार 15 वरां कंटिन्यू एक वरान चौकशी केली. म्हणजे जशें कितें विजय सरान म्हटलें चौकशी करप 15 वरां केली आनी 15 वरां करून सुद्दां आयज तेंचेर कलम 170 लायला, कलम 155 लायला. FIR नोटीस दिल्या आनी सांगला फाल्यांच्यान डेली पुलीस स्टेशनार येवपाचें. हांव सरकारा कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, हे सगळें लक्ष घालून हे जे कितें पळय केलां हे ताबडतोब मध्यस्थी करून हे कॅन्सल करचे, तांकां त्रास करचे न्ही. त्यांनी गुन्हा केला ना, फक्त तुमचे दोळे उगडायल्या. जो बंधाऱ्याचो मिराबागच्या सायड इफेक्ट कितें आसा तुम्ही हे सगळें बंद करून FIR केसी बंद करून येवन मिराबागच्या लोकांकडे आंदोलन जे करता कित्या खातीर करता, महिलांवर कित्या खातीर रस्त्यार आयल्या ते पळोवचें, लक्ष घालचें, तो विशय ताबडतोब सोडचो. तो बंधारे 400 कोटीचो जावन आसा आनी तो जेन्ना आमी तितून स्टडी केली ते बंधाऱ्याक सगळे इलिगलिटीज आशिल्ली, तेंचे कडेन कसली परमिशन नाशिल्ली आनी जे आमी RTI घालताले तेजे अजून पर्यंत टील डेट आमकां डॉक्युमेंट्स मेळना. गव्हर्नमेंट आमकां दिवपाक रेडीच ना. कित्याक तेणी आमी रिप्लाय केला जे आमगे मेन आशिल्ले डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन सगळे आसा, सगळे एविडन्स आसा, सो तेणी आमकां केन्नाच दिले ना. म्हणून लास्ट कितें जालें, तेणी फर्स्ट टायम तेणी चालू केलं 2 वर्सां पयलीं, तेन्ना तेंचं आमी बंद उडयलें. तांकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलें लोकां प्रेजेंटेशन ताका लोकां विश्वासाक घे आनी हें करा म्हणून. कित्याक आमचे थंय भाटां आसा, देवळां आसा, बाकीचे घरां आसा, सगळें आसा. सो जेन्ना आमी तें सगळें स्टडी केलें जाल्यार हे मॅक्झिमम जागा बुडपाची. आज कोणा जागा बुडटली, खंयची जागा बुडटली तुमी सांगा न्हू लोकांक, कसली जागा बुडटली ती. थंय आमचे गणपती विसर्जन आसा, अशे खूब इश्यू जाले. मागीर आमी ते आतां 2 वर्सां लास्ट फ्रस्ट्रेट जावन आमी ते आंदोलनाक बसले. कित्याक तेणी चालू केलें सकयल गणपाचें आमगेले हितून आमचे देवस्थाना हितून. सो तेणी आतां कितें केलां, NOC एकट्याले घेतल्या चौगुले म्हणटा ती कंपनीची आनी खंडा बोलते कडेन. तेंकां तें पसून खबर ना खंयचे पण खंयचे तो आपूण आमी खंडात आनी कितें. सो हे सगळे आमी हे करूनच मागीर सगळे कितें म्हणटा ते फ्रस्ट्रेट जावन मागीर आमी आंदोलनां बसले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. काणकोणा श्रीस्थळ हांगा मल्लिकार्जुन देवाची वर्सुकी जात्रा सुरू जाली. कर्नाटक आणि महाराष्ट्रांतले भाविक व्हडा प्रमाणात काणकोणा पावल्यात. पंचमीच्या निमतान सकाळी धर्मीक विधी जाल्यो, तशेंच दिवजाय जाली. भाविकांनी नाल्ल अर्पण करून देवाचो आशीर्वाद घेतलो. आमची आतां षष्टीची जात्रा, तेन्ना पयले दिवस पंचमी दिवसाक ती दिवजाची मिरवणूक आसता आनी ही दिवजाची मिरवणूक चवथीचो उपवास धरून सुवासिनी आपल्या सुखी संवसारा खातीर आपल्या घोवाक उदंड आयुश्य मेळोन आपल्या संवसार बरो जावचो म्हणून एक मातयेचे 5 वातीचे दिवस ती ह्या देवाक अर्पण करता. आनी आमची अशी एक बांदणी आसा की जशे आमचे 2 निराकार, एक खालवाडे निराकार आनी एक किल्ले निराकार. लोक थोडे पयलीं आपले निराकाराक किल्ल्यांक पयले वर्सा लायता दिवस आनी दुसऱ्या वर्साक देव मल्लिकार्जुनाक अर्पण करता. आनी ह्यो सगळ्यो भोवऱ्यो म्हळ्यार कश्यो निराकाराच्यो जे लोक बाकीच्यो वेगवेगळ्यो घरवय आसा त्या घरवयेचेर आपापल्या घरवयेचेर दिवस पेटोवन हाडून त्या निराकाराक ते अर्पण करता दिवस. आनी मल्लिकार्जुना कडेन येता आसतना पळय थंय पानावळी दवरून देव निराकारा पानावळी दवरून ते मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणाक अवतार पुरुषाच्या गड्यां बरोबर भोवर करता आनी आपले दिवस पेटोवन आपली ज्योत ह्या मल्लिकार्जुनाक आपले सुखी संवसारा खातीर दिवचकांनी ज्यो सुवासिनी आपले संवसार उदंड आसता आनी आपले संवसाराक ताका बरें आयुश्य लाभचें म्हणून ही दिवस लायली जाता. म्हाका सांगात, आयज सकाळी सुमार 4 वरांचे सान ह्या दिवजांचें सांस्कृतीक धार्मीक कार्य सुरू जालें. ह्या खंयची घरवयांचेर आज हें चालू जालें? आज किंदळकाराच्या आमचे 2 भाग, एक किंदळकार आनी एक नगरकाराचो भाग. आनी तशेंच आमच्या वेळीप बांधव आसा तेमची बी आपापले सगळ्यांनी 4 वरांचेरच दिवजाच्या भोवरीक सुरवात केल्ली. आज किंदळकाराच्या प्रतिनिधी म्हणून हांव किंदळकारा वतीन तुमकां सांगपाक सोदतां की किंदळकार जो किल्ल्याक निराकार आसा तेका सगळ्यो 11 घरवय आसात. तेन्ना आमची म्हाल घरवय ही प्रामुख्यान पयली घरवय. तेजे नंतर जावन आसा बोटवो, तेन्ना आंबेकाराची घरवय, देन मागीर फोंडग्याची, देन अडगे, अशें मेळोन आमचे 5 घरवय जाता. ते पयलीं आपापल्या घरवयेचेर थंय दिवज पेटोवन सगळे एक जावन निराकाराच्या प्रांगणा कडेन येतात. तशेंच
वळकार आसा, बाबरकार आसा, भुमिपुरुश आसा, अशे मागीर पाटणकार आसा, हे सगळे आपले घरवयेचेर पेटोवन निराकाराच्या प्रांगणा पयली येता. तशें आमच्या पाच्छ्याच्या आंगणांतल्यान एक भोंवर येता आनी हे तिगां एक कडेन जाले नंतर आमचे वेळेर जी पागी समाजाची जी घरवय आसा त्या लोकांनी दिवस थंय पेटोवन दिवस त्या घरवयेक अर्पण करून किल्ल्याक जे राजांगण आसा त्या राजांगणां ते येवची पडटा आनी तेजे नंतर आमी सगळे तिगांय त्या राजांगणा देवान आपापले दिवस ते नवीन दिवस आसा ते थंय पेटोवन नाजाल्यार प्रत्येक घरवये वयल्यान पन्नास ते घरवये वयल्यान आपले दिवस पेटोवन घेवन येवन निराकारा कडेन येता आनी निराकाराक एक 5 फेरी मारता आनी 5 फेरी मारून आपले दिवस अर्पण करतना आपले मनांतली मनोकामना देवा फुड्याक दवरता. जितू बाब आज आणि फाल्यां ह्या श्री मल्लिकार्जुन श्रीस्थळ काणकोणच्या देवळांक कितलो सुमार भावीक येतलो? कमी म्हळ्यार 7 ते 8 हजार लोक व इतान हांगा देवळा कडेन दोनी दिसां मेळोन 8-10 हजार लोक व जातात आनी आज एखादी आयतार आसा म्हणून एखादी लोकांक सुट्टीचो दिवस आसा तो वयरूय चडय वचपाक शकता पूण 8-10 हजार लोक व कमीत कमी हो फाल्यां ते फाल्यां भितर येतलो सांग. आनी ह्या जात्रेचें एक वैशिश्ट्य म्हणल्यार देवा कडेन जी मनोकामना घेवन वता आनी एक फावटी आयिल्लो मनीस आपली मनोकामना आपली मागणी मागपा आयिल्लो ती पूर्ण जाल्या नंतर परत हांगा येतात आनी देव ताका तेजी मागणी जी आसा ती हांगा पूर्ण केल्या शिवाय वचना. ताका लागून वर्सान वर्स हो संख्या ही लोकांची वाडत रावता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. म्हापसा श्री बोडगेश्वर देवळा सावन शिवजयंती निमतान सकल हिंदू एकता यात्रा व्हडा दबाज्यान जाली. स्वराज्य गोमंतकांनी कार्यावळ घडोवन हाडली. पळयात. जाल्यार प्रत्येक भागा भितर शिवाजीचे पुतळे जे आसात ते सगळ्या भागा भितर तेंच्यांनी केल्ले आसा त्या भागा भितर. आनी आज खूब जाणांक दिसता की म्हज्या शहरान शिवाजीचो पुतळो जर नासत जाल्यार कमीपणा, म्हज्या गांवांत जर शिवाजी नासत जाल्यार कमीपणा ही भावना आज खऱ्या अर्थान सगळ्या युवकांच्या मना भितर जाल्ली आसा आनी ती एक खरी शिवरायांची तेंच्यांनी आज ते आमच्या मदीं नात. सादारण एक 350 वर्सां पयलीं जाल्ली गोश्ट अजुनूय याद जाता आनी अजुनूय रयतेचा राजा हे प्रत्येकाक आपलो राजा दिसता म्हणून आज हळूहळू युवकां भितर प्रेरीत जावपाक लागली. खरोखरच बरी गोश्ट आसा. हांव म्हापशेच्या आमच्या संपूर्ण टिमीक आमचे नाटेकर आनी तेंची सगळी टीम जी आसा वाळके आसात तांच्यांनी हो कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज करतात आनी हो केवळ आज एक दिसाचो आसतलो पण गेलो म्हयनोभर तेचें प्लॅनिंग जें आसा तें प्लॅनिंग हे सगळी मंडळी करता. खास करून एक उमेदीन आनी हांवें पळयलें की म्हजे कडेन इन्विटेशन घेवन येतना सुद्दां 10-15 जाण जणू कितें मना पासून जें दिसता की म्हज्या घरांत कितें तरी कार्यक्रम आसा ही भावना हांवें तांच्या भितर पळयली. स्वराज गोमंतक आयोजीत ही भव्य अशी मिरवणूक ही जी यात्रा आमी फाटली 1 म्हयनो प्लॅन केल्लो आसलो आयज खंय तरी घडोवन येयल्ली आसा. तुम्ही पळोवंक शकता की मोठ्या संख्येन लोक हांगासर जमा जाल्लेले आहा आनी आमकां प्रमुख्यान हांगासर आयज लाभलेले आसा सदानंदजी तानावडे तशेंच आमचे शिगमोत्सव कमिटीचे अध्यक्ष डॉक्टर गुरुदास नाटेकर आनी खास कर म्हणजे आमचे हांगासरले आमचे म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर ते खुबशे हांगासर आयिल्ले आनी बाकीचे सगळे शिवभक्त तुम्ही पळोवंक शकता की आयज खंय तरी सगळो भगवाची एक लहर हांगासर आसा आनी फुडें सुद्दां आतां जेन्ना आमची यात्रा हांगासून सुरू जातली तेन्ना फुडें थंयसर महिला खुबशी महिला आरत बीन घेवन थंयसर उबी रावलेली आसा. एक वेगळें वातावरण म्हापशान आयज पळोवपाक मेळटा. आमी खंय तरी पळयलें की शिवजयंती खंय तरी डेटी अनुसार करता. म्हापसा म्हाका दिसता हे एक 2-3 कडेन आसा जे तिथी अनुसार करता. जय शिवराय सगळ्यांक. आणि आज तिथी प्रमाणे शिवजयंतीच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. गेली 10 वर्सां जाली म्हणजे आता अंदूचे आमचे वर्स आसा 10वें वर्स स्वराज गोमंतक आणि आमचे सगळे म्हापशेकार मेळून आमी एक भव्य शिवजयंतीची यात्रा आमी काडटा. ह्या वर्सा एक आमी थीम दवरली की सकल हिंदू एकता यात्रा म्हणून. जाल्ले कशें की आमच्या मदीं खूब डिफरन्सीस आसात. जाती वयरसून आसा, भाशे वयरसून आसा. काही लोक जे आमच्या गोंया भायले येवन हांगासर स्थायीक जाल्ले आसात ते आपल्या कामा धंद्या खातीर पोटा पाण्या खातीर हांगासर स्थायीक जाल्ले आसात ते सेपरेट समूहांनी आमी बिखरलेले कशे आसा. सो तांकां एक सगळ्यांक एकी कडेन हाडपाचो एक प्रयत्न आसलो आणि मोठ्या प्रमाणात आमकां तेचेर यश मेळ्ळां. जे 10 वर्सां पयलीं मनोज भाईन स्वप्न पळयल्लें की सगळे युवांक संघटीत करपाचे, सगळ्या हिंदूंक संघटीत करपाचे, ते त्यांच्या आशीर्वादान आणि त्यांच्या मार्गदर्शनान आम्ही सगळे स्वराज्याचे सगळे मावळे मेळोन हे स्वप्न खूपशा प्रमाणात आम्ही पूर्ण करीत येयल्यात. म्हापशेचे दिग्गज ज्येष्ठ आणि आमकां खूप माननीय म्हणजे आमकां खूप वंदनीय जे आसात गुरुदास भाई नाटेकर आसा, आमचे खासदार सदानंद शेठ तानावडेजी आसा,
तशेंच वाळके फॅमिली आसा हेंचे आमकां सदांच मार्गदर्शन लाभलां आणि प्रत्येक जाण आपलो जो वांटो आसा ज्या कार्याचो कोण फिजिकली येतात कोण फायनान्शियली सपोर्ट करून ही सगळी जी यात्रा आणि स्वराज्याच्या आख्या वर्साची जी कामां आसात ती पूर्ण करून घेतात आणि हे सगळे ते शिवभक्तां शिवाय पॉसिबल नासले आमकां करपाक म्हणून सगळ्यांचे हांव परत एकदा आभार मानता. शिवाजी आधी जाऊन गेलो असं समजतात पण 397 वर्सां जाली तरी आम्ही सगळे जाण त्यांचे अनुकरण करीत आसा आणि अशीच आता खरें म्हणजे शिवाजी बद्दल लोकांक आपुलकी जालं. जेन्ना फॉरेनाक गेल्लो तेन्ना पीएचडी सुद्धा शिवाजीचे हेजेर करता. हांव तुमचो जास्त वेळ न घेता कित्याक परत एकदा आतां आमकां नाटक साजरे करपाचें आसता. हांव आसून जाल्यार पण 7 आनी मागीर ताका टायमींग. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. गोंयची राजधानी पणजेत काल शिगमोत्सव व्हडा दबाज्यान मनयलो. लोकांची शिगम्याक उमळशीक पळोवपाक मेळ्ळी. शिगम्याच्या मिरवणुकेत आकर्षक चित्ररथ, लोकनाचाचो आस्पाव आशिल्लो. पळयात कांय उर्बे भरीत खीण. जवळजवळ 37 वर्सां पयलीं तेन्ना पणजे शिगमोत्सव समिती एकमेव कमिटी आशिल्ली जाणी हो शिगमो म्हणून स्टेट फेस्टिवल करपाचो प्रयत्न केलो आनी एक सेक्रेटरी तेन्ना येवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे सेक्रेटरी येवन तिणें रेकमेंड केलें की हो स्टेट फेस्टिवल जावचो. आनी आज शिगम्याक इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा कारण पयलीं हांगा जवळजवळ 1 लाखभर लोक सुद्दां हांगा पळोवन हे म्हणजे आमकां इतलें प्रोत्साहन दिल्लें आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. पेडण्यां संवसारीक बायलां दीस मनयलो. भारतीय जनता पार्टीन उर्जा 2024 संवसारीक बायलां दीस घडोवन हाडलो. कितल्याशाच बायलांनी हे कार्यावळीक हजेरी लायिल्ली. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकार आनी GHRDCचो अध्यक्ष कार्यावळीक हजर आसलो. आम्ही ते लोक पळयता म्हणजे हांवें तें पळयलां जे तर चवथेन आसतना हांवें पयली TV पळयली चवथेन आसतना आनी मागीर केन्ना तरी 25 वर्सांचे जाले तेन्ना हांवें मोबायल हँडल केलो. मागीर हे AI हे आतां आयिल्लें आसा बरोबर काय ना. बट ही भुरगीं आसा पळय हेंच्यांनी आतांच पयलीं जल्मजात तांच्यांनी कितें पळयलां मोबायल पळयला आनी आमी मोबायल आणि उदक आईपेक्षा बाबा म्हणजे तुमचे सगळे गरज आम्ही गोंया खातीर सेल्फलेस म्हणटा निस्वार्थान जेन्ना गरज पडल्या तेन्ना सेवा केल्या आनी ताच्या खातीर किंवा मागूंक ना केन्ना कोणा कडून कितें घेवंक ना कोणा कडून आनी पळोवंक ना कोणाचें.
पूण आय ऑलवेज बीन हांव सदांच आसतलें तेंच्या खातीर वावुरतलें. पूण म्हाका आज महिलांक एक सांगूंक सोदतां हांव की आयचे काळ आनी आयचो काळ खूब बदलला. जेन्ना तुमी आपल्या चलयांक लग्न कर म्हणून सांगतात, आयकात हांव तुमी म्हणटात तें, लग्न कर म्हणून सांगतात, इतलें याद धरा की आयच्या काळात सुद्दां त्या चलयेक भितर इमोशन म्हणटा तें आसा, ताका भितर फिलिंग्स आसा, ताका दुखता, ताचे अश्रू येता दोळ्यांतून. ताका जेन्ना तुमी घोव सोदतली किंवा ते खुद्द सोदतले आपल्या खातीर घोव, तेन्ना याद करात की सगळी जांच करात की ते सुखी आसतले की ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.